50th इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया इफ्फी गोंयान चालू आसा आणि सगळ्याक गोंयान तशेंच जे फिल्म फ्रेटर्निटी आसा गोंयचे तांकां सुद्दां खूब उमेद आसा की जायते नवीन नवीन फिल्मां हांगासर पळोवपाक मेळटली. जेन्नाच्यान फिल्म इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल गोंयान सुरू जाल्या त्या वेळाच्यान आमी पळयतात की जायती नवीन फिल्मां आमच्या गोंयान सुरू जावपाक लागली, गोंयान येवपाक लागली. गोंयचे रिजनल मुवीज जेन्ना म्हणटा तेन्ना पूण तशी गोंयचे फिल्म कल्चर खूब जुनो आसा. 1915 ह्या वर्सा मोगाचो चावडो पयलें मुवी आनी ताच्या नंतर सलग आयिल्ली मुवीज गोंयान दिल्ले दर्जेदार कलाकार आमच्या बॉलिवूड इंडस्ट्रीक सुद्धा हे आमच्या भुंयच्यान अशे जायते कलाकार जावन गेल्ले आसा. ह्या वर्सा 50व्या वर्सा आनी स्पेशल कॅटेगरीन कोंकणीची जायती मुवी गोंयची मुवीज इफ्फीन दाखयली वयता. तातूंतलेच अशें एक मुवी आसा जे सगळ्यांक खूब आवडिल्ले आनी परत पळोवपा खातीर जायती गर्दी लागपाची आसा, ते म्हळ्यार रान सावंत सर जे आमच्या वांगडा डिरेक्टर, प्रोड्युसर आनी एक्टर आमच्या बरोबर आसा. सगळ्यान पयलीं वळख करून दिता जयेंद्रनाथ हळदणकर सर आमच्या बरोबर, डिरेक्टर ऑफ द फिल्म सर. तशेंच गुरुदास नाटेकर सर आसा, रायटर एंड प्रोड्युसर ऑफ द फिल्म एंड एक्टर राजेश कारेकर, जांकां आमी सगळे जाण वळखता. आय स्टार्ट विथ सर, ही कितें आसा ही स्टोरी आनी लोकांक कितें मॅसेज दिवपाचो प्रयत्न केला? जे आमचो गोवा 1961 सालाक स्वतंत्र जाला आनी तेच्या आदी जे मुवमेंट जाल्ले स्वतंत्र जावपा खातीर तेन्ना हांगा पुर्तुगीज आसलो. अशा वेळार लोकांक चडशें खबर ना कितें कितें मुवमेंट जाल्ल्या. त्या मुवमेंटाचें प्रकाशन टाकपाक, लोकांक खबर येवपा खातीर, भुरग्यांक कळपा खातीर ह्या पिक्चराची सुरवात केल्ली आसा. ह्याच पिक्चरा बरोबर दुसरी एक सायमल्टेनियसली एक लव स्टोरी सुरू जाल्ली दाखयल्ली आसा. अशे 2 स्टोरींचे मेळोन पिक्चर जाल्ले. रणसावट म्हणजे वॉर जी झगडी भांडण हे बी जाता तेजे रिफ्लेक्शन ह्या पिक्चरान दाखयल्लें आसता. आनी ह्या पिक्चरान 75% लोकल आमी हे घेतलेले आसा सिनेरियो, आनी हांगाच 75% आमी लोकांचे हे केल्ले शूटिंग केल्लें आनी 25% इंडोर जाल्ले आसा. आनी अशा प्रकारचे जळटा गोमंतक एक नाटक बरयल्लें आसलें आदी. त्याच्या नंतर गोंयचे स्वातंत्र्या बद्दल हिस्ट्री बरोवपी म्हाका दिसता हे पिक्चर पयले येयल्ले आसा अशें म्हाका दिसता. सर, सरान जशें म्हळें की 1961 61तांतलो जो काळ आसा, लिबरेशनाचो वयलो काळ आसा, तो दाखयता आसतना डायरेक्टराक एक चॅलेंज आसता, कारण त्या तरेन दाखोवप आसता आनी आतां गोंय पळयत जाल्यार एकदम चेंज जाल्लें आसा. हो टास्क तुमी कशें कितें पळयलो आनी कसो कितें पूर्ण केलो? ओके, हाका लागून आमी खूब हें केलें, म्हणजे पोरणी घरां, ते पोरणी सिनरीज, ते कॉस्ट्यूम, तेंचो मेकअप, तेंचें रावप, हे सगळ्याची स्टडी केली मेळोन. आनी मागीर आमी पिक्चराक हात घातलो. मेन म्हणून सांगपाचें म्हणजे घरां आसलीं ती आमी खूद घरां उखल्ल्या. मेन घर आसलें तें खूद बांदलां आनी फूल आमी तें केलां. एक वर्सभर आमी तेचेर रिसर्च करताले. पयलीं सेट तयार केल्लो घराचो आनी मागीर आमी तेचेर तें काम केलें आनी त्या पद्दतीन तुमकां तें पळोवंक मेळटलें सगळें. सो ह्या डिरेक्शन वायज तुमी जेन्ना करताले तेन्ना एक दिसता की बाबा हे पिक्चर लोकां कडेन अपील जातलें. खंयच्या गोश्टी खातीर चड लोकां कडेन पावला अशें तुमकां? म्हणजे आमी कितें केलां, तें फ्रिडम स्ट्रगल आसलो तेन्नाचो काळ आसलो जाल्यार सुद्दां आमी आधुनीक तरे भितर लव स्टोरी घातल्या. आनी तेन्ना सुद्दां लव सुद्दां केलो जाल्यार कशें करताले, पुर्तुगीजां कडेन भिवन करताले आनी कितें करताले, हे सगळ्यो गोश्टी तुमकां भितर पळोवंक मेळटल्यो. सो आयच्या जो काळ आसा यंगस्टरांचो तेंकांय तें आवडटलें, जाणटे कोण आसा तेंकांय आवडटलें, क्रिटीक आसा तेंकांय आवडटलें, कित्याक आमी तें आर्ट फिल्म म्हणून केलां, आमचे तरेन आमी आर्ट फिल्म म्हणून केलां आनी पयलोच म्हाजो तो प्रोसेस आसा करपाचो. सो म्हाका दिसता तेका लागून ते लोकांक आवडटलें सगळ्यांक. राजेश, तुवें जायते तेच्या नंतर सुद्दां फिल्मांनी काम केल्याच्या पयलीं काम केलां. हे फिल्म कित्या खातीर वेगळे आशिल्ले आनी कशें कितें पळयता ह्या फिल्मा कडेन तूं? एक्चुली स्टोरी 1961ची आहा आनी तेचे पयलीं आमी एक डॉक्युमेंटरी केली त्या विशयाचेर. सो त्या विशयाचेर हें दुसरें फिल्म आशिल्लें आनी हितून म्हाका मेन कॅरेक्टर आशिल्लो तो करपाक मेळ्ळो. जय सरान म्हणलें की तो कॅरेक्टर तुमी करा, कारण तो कॅरेक्टर जो आसा पळय तो मनोहर म्हणून तो बॉम्बेच्यान येयल्लो आसता गोंयांत. सो तांकां तो गेटअप वेगळो जाय आशिल्लो, म्हणजे पयलीं ते कशे केस लांब वाडोवन मदीं भांग काडून बीन आसताले त्या टायम. सो सर म्हणपाक की हो कॅरेक्टर तुवेंच करचो पडटलो म्हणून. सो ते प्रमाणे आमी स्टार्ट केलें करपाक रिहर्सल आनी स्टार्ट केली शुटींग करपाक. सो प्रोसेस कसो कितें आशिल्लो, कारण एक पिरियोडीक फिल्म म्हटल्या उपरांत तुका स्वतान खूब बदल घडोवन हाडचे पडटा. सो हो प्रोसेस कसो कितें आशिल्लो? स्वताक बदल तो म्हाजो गेटअप चेंज केला हांवें, फूल कॉस्ट्यूम, म्हजो मागीर हेअर स्टायल, मागीर रिसर्च करचें पडलें. खूब करचें पडलें आनी ते कॉस्ट्युमाक लागून आमकां खूब त्रास पडले. तेन्ना एक्झॅक्ट ते पिरियडाक कशें कॉस्ट्यूम घालताले ते वेगळे आशिल्ले आनी बॉम्बेचे लोक येवन गोंयान कॉस्ट्यूम कशें घालतात तेजेर आमकां चड चॅलेंज आशिल्ली. सो काही फोटोग्राफ्स पळोवन त्या प्रमाणे मागीर आमी तो गेटअप तयार केलो.
सर तुमी म्हटलें की हे पिरियोडीक फिल्म आसा गोंयचे लिबरेशनाचेर गोंयच्या मुक्तीचेर हे फिल्म आसा सो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे एक हिस्टॉरीक फिल्म म्हणून पळोवपाक शकता लव स्टोरी नक्की आसात पण पळयता आसतना एक शिकपाक मेळटलें कितें तरी आमकां एक स्टोरी जी अनटोल्ड स्टोरी सुद्दां आसपाक शकता अशें कितें तुमकां खबर आसा न्हू आदी मोंतेरो म्हणून पुर्तुगेजाच्या टायमार खूब फेमस आसलो आनी सालाजार सायशा आसा तेन्ना मोंतेरोचो कॅरेक्टर तितून आमी दाखयल्लो आसा म्हाका दिसता खंयच्याच पिक्चरान असो दाखयल्लो ना आनी नाटकानूय रॅरली दाखयल्लो आसा तो दाखोवन आनी जी हिस्ट्री आसा 450 हिस्ट्रीची आमचे संस्कृतीचे कितें परिणाम जाल्लो आसा ते भितर दाखयल्ले जे आमचे जी गणपती पुजन आनी कितें आसा ते सगळे आमी भितर दाखयल्ले आसा तेन्ना नळ नासलो म्हणून लोक बांयचे हेजे न्हंयचे कपडे बी धुवंक वचतात ते बी दाखयल्ले आसा सगळे जे पुरी आदीक जे आसले तेन्ना शिक्षणाक एज्युकेशन क्षेत्र बी व्हडलें नासलें अशा परिस्थितीन हांवें ते प्रेजेंट करपाचें हें केलां आनी बाय सायड ही लव स्टोरी बी दवरलेली आसा सर डिरेक्शनल वायज आत्तां जेन्ना फिल्म कंप्लीट जाले उपरांत तुमी लोकांनी फिल्म पळयले कसो कितें रिस्पॉन्स आशिल्लो लोकांचे मेन म्हणणें कितें एक्टर्स दाखयल्या सो सगळ्यांक आवडलां तें फिल्म सो आमचे कोण फ्रेंड सर्कल आसले तांकांय मातशें पळोवंक दाखयलें आमी ते पयलीं जाले एक 2-3 दीस पयलीं तांकांय तें आवडलेलें आसा कित्याक आमचे जवळ जवळ 100च्या वयर एक्टर आसा भितर आर्टिस्ट आसा सो हय 100 वयर एक्टर्साचें सिलेक्शन किंवा जे एक्टर्स 100 वयर आहा हांकां हँडल करपाक कशें कितें सो एक्टराचें सिलेक्शन आसलें ते आमचे ते को प्रोड्युसर आसा म्हणजे राजेश रोलूय करता प्लस तो को प्रोड्युसरूय आसा सो आमी पयलीं सिलेक्शन केल्लें हांगासर तेन्ना आमकां जवळ जवळ मेन रोल विशाल गांवस करता सेकंड लीड रोल राजेश करता थर्ड आसा तो विश्वजीत फडते आसा मागीर मोंतेरो आसा मागीर अशे सगळे बारीक बारीक रोल सगळे आसा भितर तुमकां फोक डान्स पळोवंक मेळटले धालो पळोवंक मेळटल्यो मागीर वीरभद्र पळोवंक मेळटलो चवथीच्यो फुगड्यो पळोवंक मेळटल्यो अशे वेगवेगळे प्रकार भितर पळोवंक मेळटले सो चवळ मोर देन 100 लोक भितर आहा म्हणजे सगळ्यांक अजून आमी सांगूंक ना जाल्यार फाल्यां लोक म्हणटले बाबा सगळ्यांक तुमी दाखयले पिक्चर आमकां दाखोवंक ना अशें करूंक ना अजून आमी सगळ्यांक दाखोवपाचें आसा मागीर सो म्हाका एक सांगा सर हातूर 75% आउटडोर जेन्ना केले तेन्ना टास्क आसतलो की एक तर आयचे गोंय चेंज करप किंवा हे करप सो ते प्लेसीस सिलेक्ट कश्यो केल्यो तुमी ते पयलीं आमी प्लेसीस सिलेक्ट केल्यो एक वर्स पयलीं आमी प्लेसीस सिलेक्ट केल्यो वचोन सगळ्यो म्हणजे खंय त्या खाची गोंड्यान वचून 70 सारक्या गांवांत किंवा महाराष्ट्रा हितून एकदम खाचीन वचून थंय लायट बाबान बी दिसची ना खंयची एक बॉटल प्लास्टीक येवचें ना सो आनी कितें हेचे सगळ्यांचेर आमी काळजी घेतलेली आसा आनी त्या जाग्यार वचून आमी शूटिंग केल्लें म्हणजे ताका जवळ जवळ एक वर्स रिहर्सल स्टडी लागली आनी आतां आमी गेल्या नोव्हेंबरान आमी सुरू केल्ली शूटिंग आतां आमचें पिक्चर सोंपलां आनी तेच्या पयलीं एक वर्स आमी काम केलें आनी तेचेर 2 वर्सां तेच्या पयलीं 2 वर्सां पयलीं 3 वर्सां पयलीं हांवें तेचेर नाटक केल्लें त्याच कादंबरीचेर सो तें सगळें स्टडी करून करून मागीर आमी पिक्चराक हात घातलो म्हाका दिसता गोंयकारांनी पळोवपा सारक्यो अशे फिल्म हे आनी जाणे करून तुमकां सगळ्यांक एक मॅसेज नॉलेज आनी तुमकां एंटरटेनमेंट जावपाक शकता अशें फिल्म आनी हांव सदांच म्हणटा की आमच्या गोंयान खुबश्यो अश्यो गोश्टी आसा ज्यो आमकांच खबर आसच्यो ना एन्ड थँक्स टू सर कारण अशे तरेचे फिल्मां येवपाची गरज आसा जाणे करून एंटरटेनमेंट ह्या सब्जॅक्टांतल्यान आमी लोकांक हिस्ट्री सांगपाक शकतले जे आयज काल थोडे कमी जायत गेल्लो आसा लोकांक खरेंच खबर ना की आमचे लिबरेशनाची फायट जी आसा ती कशी आशिल्ली कितले आमच्या गोंयान फ्रिडम फायटर आशिल्ले हाजे बद्दल खूब कमी नॉलेज आसा ती नॉलेज दिवपाचो प्रयत्न हांगासर एका फिल्मांतल्यान प्लस एक लव स्टोरी जशें आज आमकां सगळ्यांक खबर आसा फिल्मां पळयतना लव स्टोरी जर ना जाल्यार आमकां कितली दिसता बट येस ही लव स्टोरी आमचे सगळे जे मेन ताजो सब्जेक्ट आसा ताका धरूनच आसतली एंड बेस्ट ऑफ लक सर फाल्यां तुमचें प्रिमियर आसा म्हाका दिसता सगळे गोंयचे लोक येतले पळयतले आनी दीस फिल्म यू ह्यूज सक्सेस सर थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू इन कन्वर्सेशन सेशन सिरीजान द कॉन्टेम्पररी फिल्म मेकर्स ऑफ डिफरंट जनरेशन्स ह्या विशयाचेर राहुल रवेल आणि इम्तियाज अली उलयले पळोवया ह्या सेशनची काय खिणचित्रां In this time where I think film industry tends to be very myopic, you know, we move across directors very soon. Sometimes to bring value to our own cinema, we have to look back at what has influenced us to become filmmakers. And in this respect, I would like to throw light on 2 films of yours. There are so many films, there are so many questions I have, but I thought it will be an idea to focus on 2 of them, sir. Arjun and Dakat. Look, Arjun was a film which had one thing which was a great way to start it off was that Javed Akhtar wrote it.
he had this habit of writing on scraps of paper. You know, you'd find a scrap here, he'd go in his pocket, or you'd find on toilet paper written somewhere. And from about 3:30 till 6:30, he narrated the entire script of Arjun to me, which was an absolute achievement. In 3 hours, a man had written an entire script. And then we went with it, and what fascinated me was that this was a chance to exploit Bombay like we've never seen before. That was what we wanted to do. Arjun had no great story, it was more character driven. So the visuals, this was all a set. Yeah, Is this a was set? Yeah, this was all a set. And then, but bus cars are going. They were all hired. So this, the whole thing, the BST buses and the cars and all, They were all in the studio. they were all hired and They were in the hired. studio. So, you know, my bus could come and go whenever I wanted it to go. It didn't have to wait for the timings. In fact, a very funny thing happened was my producers thought that this man is wasting too much money on getting a bus standing every day. And he uses it only at times. So they said, you know, we made arrangements. We'll get a bus. You tell us when you want it, it'll be there in 2 minutes. So I said, fine, if you find that easy. And we needed a bus. So I said, I want a bus now. And we had to wait for 2.5 hours because they couldn't find a bus. So that's how we created a character, and we tried to create an atmosphere where even a camel was, you know, you see camels walking in the streets in Bombay. And so we had a camel brought in. It took 2 days to reach the project. We had to walk. What do you remember about Dacaits? Dacat, to me, is a film which was probably my best work. There's no doubt about that. And getting into the ravines. Yeah, I always wanted to ask you that you had no connection with Chambal or with Din Morena, etc. How did you connect so nicely with it? See, when the script was done, there were sequences which had to be done in the ravines. But first, how did the script even come about? And how were you interested in that It story? was something between with Javed and me and worked out together. You know, where we didn't want the dacoit to be with a pagadi and a tika or what we had seen. And we want to know what the dacoits really are. So we went across. Javed Sir, me and Kuku Kohli is here. He's an associate with me on the film. We went to Gwalior, and we went to Gwalior jail and spent 2 days with Pullan Devi over there. And she was instrumental in guiding us through all the locations. You know, things which were in our mind. We need something like this. You know, it's very easy for a writer or a director to sit in a room and imagine a place that may not be there. But they were there. She guided us through. She told us of how dacoits were on the run, how they'd be chased by the police, and the different locations we had. Like, I needed a place where I wanted a port with the ravines. And she pinpointed everything on a... So this was coincidental that you thought of a location. You didn't know whether it existed. Yeah, And we then- knew the But ravines. it did exist, and Pullan Devi told you that it does. It does, yeah, because she knew the whole thing absolutely, you know, back of her hand. So after thousands of films on dacoits that had been made before, suddenly there was this film which broke the mold. फाटली 50 वर्सां इफ्फीन आपली एक वेगळी ओळख राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय पावण्यार मेळयली. ह्या फेस्टिवलाक फिल्म ट्रॉम फॅब्रिकचो डिरेक्टर मार्टिन हांणी इफ्फी बद्दल आपले विचार मांडले. Between the Berlin Festival and the IFFI Goa, which one would you prefer? IFFI Goa. Then I have a supplementary. Why? No, because
you know, filmmaking is a joy. We're not scientists building rockets or something. We're making entertainment for people. We're giving people 2 hours of joy or of emotions. And I think the Berlin Festival is very, wie sagt man, kopflastig? Intellectual, you know, and not with the heart and with the stomach, you know. And I'm a filmmaker, I'm with heart and stomach and not so much with the brains, I think. And that's why I really love the energy here. That's the thing, and that's what you don't get in Germany. Maybe because there's winter as well and everyone is freezing, but even the films are freezing, you know. And 50th इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया इफ्फी गोव्यात सध्या चालू आहे आणि चित्रपट गर्दीचा चित्रपट इकडे बघायला मिळत आहेत. तसेच आमच्याबरोबर सध्या एक ॲक्टर आहे मराठी फिल्म इंडस्ट्रीतले, त्यांना तुम्ही सगळे ओळखतात. येस, ललित प्रभाकर सर आमच्याबरोबर आहे. जुळीने येते रेशमदे गाठी यात मराठी सिरियलमध्ये आम्हाला बघायला मिळतं. सर, वेलकम टू गोवा. थँक्यू. सगळ्यात आधी फिल्म फेस्टिवलला येऊन कसं वाटतं? आणि 50th फिल्म फेस्टिवल आहे. एकतर माझं पहिलंच वर्ष आहे आणि त्यातही मी फक्त प्रेक्षक म्हणून नाही आलो आहे, तर माझी फिल्म तिथे सिलेक्ट झाली आणि तिचं स्क्रीनिंग आहे 2 ठिकाणी, वेगवेगळ्या ठिकाणी. सो एक वेगळाच आनंद आहे. म्हणजे एक फेस्टिवलला येण्याचा आनंद आहेच, पण आपली फिल्म इथे दाखवली जाते आणि त्याला खूप चांगला प्रतिसाद मिळतो, त्याचाही आनंद आहे. बरोबर. अशा तऱ्हेचे फिल्म फेस्टिवल्स एका ॲक्टरला किंवा अपकमिंग ॲक्टरला कशा प्रकारे हे फायदेशीर ठरू शकतात? तुम्हाला काय वाटतं? बऱ्याच अर्थांनी फायदेशीर ठरू शकते. एकतर मला वाटतं की आपल्याला जगभरातले सिनेमे बघायला मिळणं ही एक ऑपॉर्च्युनिटी असते, नाहीतर अदरवाईज आपल्याला सिनेमे तेवढे अवेलेबल नसतात बघायला. आपण हॉलिवूडचे सिनेमे बघू शकतो, टॉलिवूड किंवा जे असे खूप लिमिटेड आपल्याकडे असतात आणि तेही आपल्याला बघायला मिळतात. तेही काय म्हणूयात आपण नेटफ्लिक्सवर किंवा आता जे काही चॅनल्स, वेब चॅनल्स आहेत त्यांच्यावर. पण एक मोठ्या पडद्यावर सिनेमा बघणं, सिनेमा ज्याच्यासाठी बनवला जातो, खरं तर ज्या 70 mm बनवला जातो, तर त्या पडद्यावर त्याची बघण्याची गंमत ती एक वेगळी असते. आणि वेगवेगळ्या देशांमधून येणारे सिनेमे जेव्हा येतात तेव्हा आपल्याला फक्त इन्फॉर्मेशन मिळत नसते त्याच्यातून, तर आपल्याला त्यांचं कल्चर मिळत असतं. त्यांच्याकडे काय गोष्टी आहेत आणि ते त्या कशा सांगू पाहत आहेत ते आपल्याला बघायला मिळतं. सो मला वाटतं की ती गोष्ट कशी सांगितली जाते आणि आपण कसं रिलेट करू शकतो त्या गोष्टींना, किंवा ते लोक कसं सांगतायत किंवा काय सांगतायत, त्यांना काय म्हणायचं आहे, आत्ता आपल्या आजूबाजूला काय घडतं आहे. सो याच्यातून मला वाटतं की इन्स्पिरेशन नक्कीच मिळतं. एक ॲक्टर म्हणून किंवा डिरेक्टर म्हणून, रायटर म्हणून, या सगळ्याच गोष्टींमधून इन्स्पिरेशन तर नक्कीच मिळतं, कारण ते वातावरणच एक सगळं फेस्टिवलचं असल्यामुळे ते वाया नाही जात. हल्ली आम्ही बघतायत की मराठी फिल्म इंडस्ट्रीमध्ये वेगळ्या प्रकारचे मूव्हीज बनत आहेत. जसं ह्या वर्षी तुमचा आनंदी गोपाळ पण आहे. सो ह्या प्रकारचे मूव्हीज इंटरनॅशनल कॉम्पिटिशनला जेव्हा कम्पीट करतात आणि ते सुद्धा महाराष्ट्राच्या भूमीवरून बनलेले मूव्हीज, कसं वाटतं आपल्याला ते? चांगलं वाटतं की मराठी सिनेमामध्ये असे प्रयोग होत आहेत आणि आत्ता एवढ्या मोठ्या लेवलवर ते जात आहेत. मला भाषेचं कधीच हे नाही वाटत की आपला मराठी सिनेमा इतका ह्या लेवलवर जातो आहे. मला वाटतं की प्रत्येक भाषेतले जे काही सिनेमे असतील त्यांना ती संधी मिळाली पाहिजे. आणि आत्तापर्यंत मला वाटतं की काही आर्थिक कारणांमुळे आपण म्हणूयात ना, तेवढं आपला सिनेमा परिपूर्ण नसायचा काही गोष्टींबाबतीत. पण आता हल्ली ते पण आपण ओव्हरकम करतो आहे आणि बऱ्याच गोष्टींमध्ये आपण आता आपला सिनेमा खूप चांगलाच प्रेझेंट करायला लागलो, गोष्ट आपण चांगल्या पद्धतीने सांगू शकतो. सो जसं बाकीच्या देशातल्या लोकांचे सिनेमा आपण इथे येऊन बघतो, तसा आपलाही सिनेमा बाकीच्या देशांमध्ये जाऊन त्या लोकांनी बघावा. सिनेमा आपण बनवतो एवढ्यासाठीच की जास्तीत जास्त लोकांनी तो बघितला पाहिजे. दॅट्स इट. हे आपल्या सगळ्यात महत्त्वाचं हे असतं की तो जास्तीत जास्त लोकांपर्यंत पोहोचावा, जास्तीत जास्त लोकांनी तो बघितला पाहिजे. आणि तर ते होत असेल तर कोणालाही आनंद होणारच आहे. एक शेवटचा प्रश्न, आता आम्ही सिनेमा बघतायत थिएटरमध्ये, आता डिजिटल प्लॅटफॉर्म पण तेवढंच महत्त्वाचं आहे. जसं तुम्ही म्हटलं नेटफ्लिक्स किंवा ॲमेझॉन आहे, ह्या प्लॅटफॉर्मकडे तुम्ही कसं काय, कुठल्या दृष्टीने बघतायत? कारण नवीन ॲक्टर्ससुद्धा भरपूर या प्लॅटफॉर्मवरून येत आहेत, कसं काय बघता? वेलकमिंगच आहे, अर्थातच वेलकमिंग आहे. कारण त्याच्यामुळे रोजगार एकतर खूप उपलब्ध झालेला आहे ज्या प्रमाणात. कारण ॲक्टर्स दिवसाला जितके मुलं विचार करतात की मला ॲक्टर व्हायचं आहे, त्यांचं काहीतरी त्यांना कुठेतरी रोजगार तर निर्माण होणं गरजेचं आहे. आणि त्यामुळे असं झालं आहे की खूप गोष्टी आपल्याला एका ठिकाणी बघायला मिळत आहेत. पण परत ती गोष्ट आहेच की थिएटरची गंमत थिएटरमध्ये आहे. तुम्ही नाटक
नाटकाची CD आणून ती बघण्यात काही गंमत नाही आहे, ते लाईव्ह बघण्यात जशी गंमत आहे तसं सिनेमा हा थिएटरमध्ये जाऊन बघण्याची त्याची आहे. पण आता वेबसिरीज जे आपल्याकडे इतकं त्याचं काही आधी नव्हतं, त्या वेबसिरीजचे भरपूर वेगवेगळ्या प्रकारच्या वेबसिरीज येत आहेत. त्याच्यामुळे त्या कारण प्रत्येकाची गंमत वेगळी आहे. म्हणजे सिरियलचा फॉर्म वेगळा असतो, त्याची गोष्ट वेगळी असते, तिथे काम करण्याची पद्धतही त्याच्यामुळे त्याप्रमाणे वेगळी होते. सिनेमाचं वेगळं असतं, वेब सिरीजचं वेगळं होतं, शॉर्ट फिल्म्सचं वेगळं होतं. सो ह्या सगळ्या गोष्टींमधून ॲक्टर्सला पण ते वेगवेगळ्या पद्धतीने टॅकल करायला त्यांच्यासाठी ते चॅलेंजिंग होतं, एक्सप्लोअर करायला मिळतं. सो इट्स गुड. थिएटर करताय हो. गोव्यामध्ये कधी शोज वगैरे झाले त्याच्यात, किंवा गोव्यामध्ये कशा प्रकारे येणं आपलं जास्त झालं, हॉलिडेज की कामासाठी? ॲक्च्युली दोन्ही गोष्टींसाठी झालेलं आहे तसं, पण म्हणेन की हॉलिडेसाठी जास्त झालं आहे. नाटकाचे आमचे शोज झाले होते इथे, पण ते फार नाही झाले तिथे या गोव्यामध्ये. असं पण आहे की गोव्याचे जे ऑडियन्स आहे ते क्रिटिकली खूप चांगले असतात असं म्हणतात. काही आहे तर सगळं बरं आहे तर बरं, आणि वाईट आहे तर ते पण ते सारखे चांगल्या प्रकारे. असं काही एक्सपिरियन्स आहे गोव्यात, म्हणजे किंवा फिल्मच्या दृष्टीने म्हणा किंवा नाटकाच्या दृष्टीने? नाही, मला वाटतं की नक्कीच गोव्याचे प्रेक्षक चांगलेच जाणकार असतील, कारण आमच्या फिल्मला काल खूप टाळ्या वाजत होत्या आणि खूप लाफ्टर्स मिळत होते, किंवा खूप चांगले रिॲक्शन्स मिळत होते, किंवा फिल्म संपल्यानंतरही आम्हाला खूप चांगल्या प्रतिक्रिया मिळाल्या. सो नाही, पण हे खरं आहे की मी जेव्हा आपण जेवढे जे काही फेस्टिवल्स होतात गोव्यामध्ये, तर इथले जे लोकल आहेत, इथली जी माणसं आहेत ते आवर्जून त्याचे तिथे उपस्थित राहतात, त्यात सहभाग घेतात. ही खूप मोठी गोष्ट आहे, आणि मला वाटतं की त्याच्यामुळेच इथे जे काही फेस्टिवल्स होतात ते जिवंत राहिलेले आहेत, आणि मला नाही वाटत ते कधी थांबतील. सो इट्स गुड. सो थँक्यू व्हेरी मच आपल्याला टाईम दिल्याबद्दल, आणि पुढच्या वर्षी परत एकदा नवीन फिल्म घेऊन तुमच्या इकडे यायला बघायला पाहिजे. सर थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सो मच. थँक्यू सो मच. सर, पहिला तुमचा चिरंजी चौका हा एक म्हणजे कॉमेडियन, म्हणजे थोडासा कॉमेडियन आणि थोडा कौटुंबिक चित्रपट, आणि त्याच्यानंतर आनंदी गोपाळ हा क्रिएटिव्ह, असा जो प्रवास म्हणजे एकदम एक ट्रॅक बदलल्यासारखं वाटत नाही. मध्येही मी जे सिनेमे केले तेही सगळे एकमेकांपासून वेगळे आहेत. म्हणजे हम्पी नावाचा मी एक सिनेमा केला, तोही वेगळ्या धाटणीचा होता, त्याच्यातले कॅरेक्टर आणि माझा लुक पूर्णपणे वेगळा होता. सो माझा प्रयत्न तोच असतो ॲज ॲक्टर म्हणून की मला वेगवेगळ्या पद्धतीच्या भूमिका करायला मिळतील. एकसारखं काम करण्यात तसंही काही गंमत नाही आहे. सो आणि लकीली मला तसे चित्रपट विचारलेही जातात, आणि मला ते तसेच करावेसे वाटतात. मग मधले जे विचारले जातात सिनेमे, जे मला नाही वाटत त्यांना मी नाही म्हणतो. पण तोच माझा नेहमी प्रयत्न असणार आहे की वेगवेगळ्या पद्धतीचे सिनेमे, वेगवेगळ्या पद्धतीच्या भूमिका या मला करायला मिळाव्यात. सटल कॉमेडी आणि साकाझमचे परफेक्ट कॉम्बिनेशन म्हणजे प्रियदर्शनची मूवीज. इफ्फीच्या निमतान प्रियदर्शनान ऑडियन्साकडेन संपर्क साधलो आणि आपल्या मूवीबद्दल अनेक माहिती दिली. Actually, I'm basically known for my stupid comedies, but actually I try to do certain kind of experiments too, like Kanjivaram and this film, just to test myself how good I am. So I hope you have enjoyed the film. Talking about the film which you have seen, this is one of the very challenging film I have done. Actually, I really appreciate my own experience more than anything, because this film is done in around 14 days. We shot this film, and this film's biggest challenge I had was not one room. Almost 85% of the film is in one room, and I was trying not to repeat any shot again. That was the biggest, and I can proudly tell you I haven't repeated one shot, the same shot again in the film inside the room. So this challenge, anyway, I thought that was the best thing I did, more than how good the film is. That was the biggest challenge I made. Also, the whole idea is anytime when I make films, in comedies, you always try to make it. I only believe in situational comedies. I don't believe in dialogue comedies, and I don't believe in double meaning comedies, because I always tell people that
when you come to watch my film, my commercial films, keep your brains at home and come and watch the movie. Because there is, I'm very clear about for whom I cater my movie. That is, what kind of audience should see this, what kind of audience will love it. So, because in a hall, I always see, basically I'm not a director, actually I am also one among the people who would like to watch that kind of film which I make. So, I believe most of my humor, I believe in situation more than anything. And I also decide there is a child in every man's mind. It hardly, till he dies, the child is placed somewhere. And child is the one who loves to laugh a lot. And where he laughs, on slapstick, on wits, on jokes, on when you are in I should say, how will I express it? Okay, there is different kind of humor. Including a buffoon in circus. Basically, I found out something very interesting. From where the word slapstick comedy came, it is because of the stick of that buffoon. He keeps hitting in the circus. He hits everybody, making a sound of a slap. So that's where it started, the slapstick comedy, and Chaplin has adapted it well first time in cinema and in visuality. He's the man responsible to bring it. And all my films, why I said there's a child, most of my films my inspiration is from Tom and Jerry. It is still one of my most favorite cartoon. So this is the way I understood comedy. So when it comes to serious cinema, of course, I am inspired from so many people like David Lee into M.T. Vasudevan Nair to Satyajit Ray. So then when it comes to parallel cinema, I have seen the movies in Malayalam, the great filmmaker called Bharathan. Then I have seen the films of Bharataraja. So basically I was a student. I have never worked as an assistant director. I started my career as a writer, then screenwriter at the age of 19.